कालच्यान मडगांवान घोगांनी पावस पडटा आनी अर्द्या वयर मडगांव सध्या बुडला. तातूंत काल रातचे 11:30 सुमार सावथ गोवा एसपीन एक ट्वीट केलो की पॉवर हाऊस टू रावणफोंड जो रस्तो आसा तो सध्या टेम्पररी क्लोज करतलो बिकॉज देर आर चान्सीस ऑफ लँडस्लायड्स. आता सगळ्यांत पयलीं एक मोठो प्रश्न पडटा की हे सावथ गोवा कलेक्टराक आनी डिझास्टर मॅनेजमेंट टीमीक खबर आसा काय ना. तो कित्याक लँडस्लायड दीस कम्स अंडर डिझास्टर मॅनेजमेंट आनी हो जर आसा जाल्यार तांच्यांनी हाजेर कितें सर्वे केला, इन्स्पेक्शन केलां, ताजेर कितें सोल्युशन काडलां आनी हाजें कारण कितें हें म्हज्या कोतान तांच्यांनी लोकांक पब्लिकली आउट करपाक जाय. सगळ्यांत पयलीं ह्याच जाग्याचेर लास्ट 2-3 वर्सां आमी आयकता 2023 हांगा मडगांवच्या डिफेक्टर आमदारान प्रपोज केल्लो 6 लेन ओव्हरब्रीज येतलो म्हणून आनी तो लास्ट इयर कंप्लीट जावपाचो आशिल्लो. पूण तो वचून एज पर GSIDC तो 1% पासून ताचें काम कंप्लीट जाल्लें ना. हाजो दिसून येता की हांगा मडगांवच्या कोणाक करून गेल्लें ना म्हणून हो जो प्रश्न आसा तो एक्च्युअल इशू आसा हो लोकांच्या जिवाचो इशू आसा सांबाळपाचो. कित्याक हांच्यातल्यान हे डेंजरस नॉट ओन्ली टू द व्हेहिक्युलर मुवमेंट बट जे लोक वता ते गाडयो घेवन दीस इज ऑल्सो डेंजरस टू द पीपल हू आर ट्रॅव्हलिंग बाय ट्रेन. कित्याक ताचे सकयल्यांतल्यान ट्रेन वता आनी हाजें कारण करून हाका पळोवन ताका सोल्युशन काडपाची सध्या गरज आसा आनी हाका टेम्पररी सोल्युशन आमकां फर्स्ट एड ट्रिटमेंट नाका. कितें आसा तें परमनंट सोल्युशन काडपाक जाय. सो म्हजे कोतान हांव सावथ गोवा कलेक्टरा कडेन आनी डिझास्टर मॅनेजमेंट टीमी कडेन मागता की तांच्यांनी बेगीनच्या बेगीन हांगा येवन इन्स्पेक्शन करचें, रिपोर्ट करचो आनी तो पब्लिकली आउट करचो आनी हाजें कारणूय सांगचें आनी तांच्यांनी जें कितें सोल्युशन घेतलें तें लाँग टर्म हाचे खातीर तें पब्लिकली आउट करचें अशें हांव तांचे कडेन मागता.